मी नो कॉन्फिडन्स मोशन पास केल्लें ऑन द 30th of March. ओके, सो वी आर वेटिंग फॉर अ डेट. बेगीन डेट मेळची म्हणून आमी येयली फॉलोअप करपाक व्हिडिओ कडेन आनी सांगपाक म्हणजे प्रेशर सध्या कोणाचोच ना, काय ना, पॉलिटिकल इंटरफिरन्स म्हाका दिसना, काय ना. सगळीं फ्रीली भोंवताय, तेश की कोण लिपोन आनी खंय तेश कांयच ना. सगळीं फ्रीली भोंवताय, कोणा कॉन्टॅक्ट करून ते कॉन्टॅक्ट करपाक ती अवेलेबल आहाय, कोणा तुका कांयच प्रॉब्लम ना कोणाचेर. सो हें दाखोवन दिता की आमी सगळीं जाण सारकी घोट आहाय आनी वी आर इंटॅक्ट. आनी डेट मेळटा, जेच्या डेट मेळटा ते दिसा आमी पंचायत फॉर्म करतले, हें जाल्यार हांव सांगूंक सोदतां. 9 दीस जाले नो कॉन्फिडन्स म्हणून आमी हांगा बरोवन दिल्ले. अजून आमकां फुडली नोटीस कांय येवंक ना, डेट दिवंक ना. ताका लागून आयज आमी सगळीं पंच हांगा एकठांय जावन आयज सरांक व्हिडिओ सरांक विचारूंक येयल्ले. तर सरान आमकां सांगलां की 15 दिसां भितर आपूण डेट दितलो म्हणून. आमी सदींच गव्हर्मेंटा वांगडा आसा. आमी आतां 2024 हे साल, पूण आमी सदींच आमी MP इलेक्शनाकूय आसली, ZP इलेक्शनाकूय आमी गव्हर्मेंटा वांगडाच आसली आनी हेच्या फुडें बी रावतली. म्हणून आमचे आतां हेच्या फुडें आमची बेगीन डेट दिवन आमचे इलेक्शन बेगीन जावनी अशें म्हणून आमी म्हणटा. आमी सांकवाळ पंचायतीचे पंच मेंबर 30 मार्च आमी नो कॉन्फिडन्स मोशन घातलेलें आनीक आज जवळ जवळ 9 दीस जाले. सो आमी अशेंच कॅज्युअल विजीट करपाक येयल्ली सगळीं व्हिडिओ मेळपाक ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर वास्को. तर ताका विचारलें आमी, बरें आतां आज 9 दीस जाले आनीक अशें ते नोटीस 15 दिसां भितर काडपाक जाय आनी तो मातशें काड म्हणून. कित्याक ऑलरेडी आतां भुरग्यांक बीन हॉलिडे जाल्ले आसा आनी भुरगीं इन्सिस्ट करपाक हांगा थंय वचपाक, भायर भितर सरपाक. आनी दिसता आमचें हें जालां, आमी लोमकावन उरल्या. एक बेगिनाचे बेगीन काड आनीक सुटी चालू जाल्या न्हू आनीक गरमी जाल्या आनी तांकां पर्सनल कामांय आसता थोडीशीं. सो हे नोटिसा लागून आमी बांदून उरल्या. सो व्हिडिओन आमकां सांगलां की बेगिनाचे बेगीन काडटा आनी तेजे 15 दीस आसा, ते 15 दिसां भितर तो काडटा म्हणून सांगता. आज 9 दीस जाले. सो आमकां विश्वास आसा व्हिडिओ बेगिनाचे बेगीन काडटलो म्हणून. आनी आमी सगळ्यात पयलीं सांगलां की आमी सरकारा बरोबरच आसा आनी सरकार, कित्याक आमी फुडें जे पळय वर्सभर आमचे उरला 14 म्हयने, ते सरकाराच्या हातीन हात घालूनच आमकां फुडें काम करपाक जाय, लोकां खातीर काम करपाक जाय. दुबाव मारता कितें पॉलिटिकल प्रेशर अशें कितें दिसता? अजून तरी आमी आतां 6 जाण आसा, आज 9 दीस जाले. आमकां पॉलिटिकल कोणेच फोन येवना, कोणेच आमकां कांयच सांगना. सो म्हाका तरी दिसना की पॉलिटिकल कितें इंटरफिरन्स जातलें म्हणून. कांयच ना, कांयच ना. खंयचे भायल्या वटेच्यान फोन ह्या वटेन त्या वटेन भोंवपाक तशें जाता. कित्याक आमचें जे पळय ऑपोजिशन आसा ते आमकां वेगळे वेगळे तरेन फोन करतात. तेंचे पूण पॉलिटिकल तरी कांयच ना, अशें कांयच ना. पूण व्हिडिओ कितें सांगला फायनली? हय, व्हिडिओ आतां सांगला की आपण बेगिनाचे बेगीन काडटा. म्हाका दिसता तुमी विचारपाक जाय ताका, हेवटेन कितें आसतलें तो सांगतो.